पावलो आसा म्हणून तेंच्यांनी जैमार हाडला. आतां हो देशभर पळय नॅशनल मिडियाय खूब येयल्ले आसा. हेका लागून वचले आमी फर्स्ट टायम पळयला की डायवर्ट करपाक आनी एक दिशाभूल करपाक आनी एक वेगळे हें करपाक जैमार हाडला. सो जैमार हाडला आनी असले कितले आमकां इनविजिबल जैमार आसतले म्हणजे लोक आसतले सिव्हिल पुलीस आसतले ते घडकोवपाक येतले. सो आमची तेजेर नजर आहा. आमची स्ट्रॅटेजी फूल स्ट्रॉंग आसा. कितले जैमार हाडूं कितें हाडूं आमचो आवाज स्ट्रॉंग आसा. आमकां आमचो आवाज असेंब्ली कडेन पावतलोच. आता फुडें वयता जेन्ना असली एज्युटेशन जाता तुमच्या सारकें एज्युटेशन जाता जेन्ना असले प्रकार जाता जाल्यार तुमकां दिसना की हें डेमोक्रेसीक सारकें ना म्हणून? सारकेंच ना. आनी खंयच्या कायद्या अंडर तेंच्यांनी जैमार हाडलो? कॉन्स्टिट्युशनान बरयला आमी 144 सेक्शनान काय ना. आमी आमचें कॉन्स्टिट्युशन आहा. मेरशे पार्ट सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युशन आहा. सो आमकां आमचें कॉन्स्टिट्युशनूच बसपाक धर्ना करपाक एलावड ना. आमी पिसफुली करता. आमी आजून कोणाक काय करूंक ना. तो जैमार हाडून ते कितें म्हणून सिद्ध करता आनी बाकी सगळ्यांनी बाबा हे आनी आतां तुमी रिस्टोर कित्याक केलो? रिस्टोर जैम जाल्यार जैम करपाचो न्हू. रिस्टोर कित्याक केलो म्हणजे हेंची तयारी आसा हे फुडें हे म्हाका मातशें आंदोलन मातशें आनीक तीव्र जातलें. मागीर आमी कायद्याची बाजू सगळी जाणा. आमी सिस्टमॅटीक आमी गायडन्स दिला. कितेंय कोणी हाडले डायवर्ट जावप ना. सिस्टमॅटीक एके लाडीन हो मोर्चा फुडें पूण जे भाशेन तेणी जैमार हाडलो म्हणजे ते लायव्ह वचना जावपाक कितें तरी लाठीचार्ज करपाचो प्रयत्न आहा तेंचो? म्हाका तसलें इंडिकेशन दिसता म्हणून आमी सगळ्यांक सांगला की आमच्या लोकांची सेफ्टी आमकां हे युद्ध इतले बेगीन सोंपपाचें ना. फुडली एज्युटेशनां करपाक जाय आमकां आनी हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन तो येतूच ना. बाकीचे गांवांनी वचपाक जाय बाकीचे विलेज सांगपाक जाय. आमचो जीवूय आमकां इम्पॉर्टंट आसा. फाल्यां कोणाक कितें जालें गॅस मारले नाजाल्यार लाठीचार्ज केले नाजाल्यार कितें केलें तशें कित्याक तेजी पंचायतीन आमच्या बायलांगे थोडे हे जाल्लेले तेंकां इंजरी हे केल्ले. सो तशें जावपाक जायना म्हणून आमची तयारी आसा. पळोवया फुडें कशें कितें वयता ते अर्द्या वराचो तेंकां आमी टायम दिल्लो आसा. आमचे ऑपोजिशन लिडर्स आमी एक्सपेक्ट करता की ते आवाज उठयतले.